मोगाचे न्हू आतां रोशन बेळमान तुमी सकट ताचें नांव आयकोंक पुरो आनीक ह्या प्रोजेक्टांत तांचो व्हडलो पात्र आसा आतां हांगासर एक सफीत घर जावनचें आसा आनीक तो आतां एक ह्या विशयान मस्त प्रोजेक्ट्सांनी तांणी केल्यात तांच्या संस्थेंत न्हू आनीक तो येता एक दोन उतरां आतां आमच्या मुखार सांगता. सांगूंक कांय ना असं पावस येता देखून आमी पयले ताजेन काम केलें. सो तुमचो पदरा ल्हान भुरगो आसतना आलता भुरगो आसतना पदरा आमच्या घरी कितें जाल्लो म्हाका चॉकलेटां मेळटालीं पदरा ताचे गिटारी म्हणून घाल्ले हांवें तांच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. देवाच्या नावान आराम केल्ले खंयचें काम पंथाक पावना सर रावना म्हणली आमची पातयेनी. सर्वेस्पर घर बांदिना जाल्यार वावराडेन वावुरचें व्यर्थ म्हणलें चिंताप आसा. देखून आज आमी बुन्याद फातराचेर आशिर्वाद चलयतना ह्या बांदपाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. देव ताचे दयेन आमचें हें येवजन यशस्वी रितीन पंथाक पावोवंक आदार दिवं. सर वायट विघ्नांतले आमकां निवारो म्हणून आमी मागया. ये देवा मोगळा कारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुजे सशी येवंका शेता संसार सुंदर तो केलोय रावणे संचेने तो मनशा राय केलोय ओगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाडा तारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुजे सशी येवंका शेता. देवाचें उतर आमी आयकुया. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपल्या घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवान मनशा बरी. पावस वतलो आवळ सडले जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसलोन पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो आवळ सडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमी आयकलें. जेजू म्हणटा घर बांदतना ती बुन्याद खडपाचेर या घट्ट जाग्याचेर बांदिचय म्हणून. जेजू आमकां एक संदेश दिता. आमच्या ह्या संवसारान आमी ह्या आतीर वस्तू मध्ये मनशा मध्ये जियेतना आमकां सांगता घट्ट या थीर रावचो एक बुन्याद जायचे. जेजू म्हणटा देवाचेर आमी पातयेन दवरले जाल्यार आमकां कोणी सक्कर सांगपी आमकां सारक्या रितीन वेतात म्हणलें की चिंता जेजू आमकां सांगता. कशें ह्या पडपाचेर ह्या घराचेर ह्या जाग्याचेर बुन्याद घालतना पंदा आनीक एक पंदा खोंडेजे आनी घट्ट जाता म्हणसर ह्या तेंचो घट करची मांडावळ आसा. तशेंच आमच्या जिवितांत हर एक फावटी आमचो देव म्हणल्यार त्या देवाचेर आमी हर एक दीस भरवोसो दवरतना आमकां कांयच उणें जायनासतना देव आमकां सांबाळटा. कित्याक देवाक आसा दे जाल्लें खंयचेंच ना म्हणलें. ह्या संदर्भार हें घर आमी आराम करतना ह्या घर बांदूंक कुमो करच्या सर्वांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागया. सांगत आसा ह्या घरा कुटुंबाचेरय देवाचे आशिर्वाद मागया. ह्या वाड्याचेर आनी हांगासर जमल्या सर्वांचेर हर एकलो सहकार हांगासर मेळोवन दी. आनी एक आदर्श जावन एक घर आमी सांगता येवं डुबल्या कुटुंबाक कशें बांदचें म्हणलें बांदिचें म्हणलें तें एक आदर्श हेरांकी मेळोवन दी म्हणलें चिंता ह्या घरांत हांव मेळोवन दी म्हणून आमी आशेवया. मगळ बाबा भयणीनो आमी आज बुन्याद फातर आशिर्वाद करतना जेजू क्रिस्त आमच्या बाबार्थाच्या मुल्या फातर म्हणून मानून घेवं. सगळ्यांच्या बापाक आमची प्रार्थना आमी उबारया. केल्लें हें काम बेगीन पंथा पावोवंक देवा लागीं मागया. आमचें मागणें आयक. पवित्र सभेची विस्वासी संदेश जावं आनी पवित्र सभा बांदून हाडूंक देवा लागीं मागया. आमचें मागणें आयक. सर वायट विघ्नांतले आमकां निवारण हे येवजन पंथा पावोवंक देवा लागीं मागया. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या बापा सगळींच्या देना पयस राज आमकां येवं.
आशीर्वादाचे मागणे सर पदवेदार आणि शासनाच्या बापा तुम्ही हो सोबीत सुंदर संसार असलोय तुझ्या पुता जेजूच्या मरणा मुखांतर ताका आमच्या भावाचो सो मुल्या फातोर आणि पबिसो मस्त तांकां केलोय तुझ्या पवित्र आत्म्यांक आमचे धाडून आमकां तुझ्या पुताच्या राजा पासून वावरूंक कुरप्याच्या घेण्यानी भर आज आमी आराम करच्या या बांदपाच्या बुन्याद फातराचेर तुजो आशीर्वाद घाल आमच्या फायद्याक आनी तुझ्या महिमेक आमी उबारचे बांदप बेगीनच संपोवंक आमकां आदार दी ही आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. Irene. Marco. Gurkar. ನಾನು ಹೊಸ ಹೊಸ ಟೈಮ್ ಸರ್ಗೆಲ್ಲ ಆಯ್ತು ಗಟ್ಟದ ఉంది ఇప్పుడు అధ్యక్షన్ ఏ ఎస్పీ అధ్యక్షన్ सांगायचे विज्ञान तर जाऊन दे म्हणून घर वही बाबाक या राजा सर्वेस पो तुमचे सवे आसून सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे समेत संजय आशीर्वाद घालू देवा कमी अर्घ नव्या सोम्या Sonia
आज आम्ही या घराचे उक्तावण घराचे बुनियादी फातर घालचे कार्य आता चलोवन वेलें हे आमच्या आग्रार पिरगजेच्या नित्य दरवाड्याच्या स्टीवन डेसा आणि कुटुंब हांचें घर ही खबर एक 3 वर्सां जावन आमच्या पिरगजेन वस्ती करतात आणि तांकां घराची वेवस्था नासली आणि तांणी आमच्या पिरगजेक मनावी दिल्ली आणि ते मनावी आम्ही मानून घेतली आणि आमच्या ह्युमॅनिटी संस्थेक आम्ही ही मनावी तांकां दिल्ली आणि तांणी तांच्या ह्युमॅनिटी संस्थेचे दशमहोत्सव आचरण करच्या संदर्भात 10 घरां बांदून दिवचे एक कार्यक्रम आसले आणि तांणी आमच्या पिरगजेक हें घर बांदून दिवचें म्हणून मानून घेतलां आणि हें कार्य आता देखून हांव स्टीवन डायस हांच्या ह्या घराक उक्तावणाच्या कार्याक घाला ताचे एकच एकलो भुरगो तो इलो उण आसा ताका तो कोलाक हांगासर वग्गा इस्कॉलांत शिकता आणि ताची मिसस ती घराच आसा तिची आवय आसा ती प्रायवंत जावन आसा आणि आमचो स्टीवन डायस कोडयाळ एका ड्रायव्हर जावन काम करणे आसा. सर बरें मागता बेगीनच एक काम पंता पावून दी म्हणून आमच्या शेतकऱ्यांचे मान मगोचेनो आम्ही आदले गोटे ह्युमॅनिटी संस्थेक आम्ही भेट दिल्ली. ह्युमॅनिटी संस्थेन 10 घरां बांदून दिवचे वडे येवजण घेतला तांच्या दशमा संदर्भात तांणी येदोळू 1000 वयर प्रोजेक्टां केल्लीं आसात. सो हर एका प्रोजेक्टा विशयांत हांगासर बुकार सविस्तार माहिती दिल्या. तांणी आमकां एक 20 बूक दिल्यात देखून आमी हे बूक आमच्या पिरगजेंतल्या कुटुंबांक आमी वांटूंक संतोश पावता. हर एका वाड्याक आमी एक बूक दिता. तुमी ते वाचचे आनी दुसऱ्या घराक दिवचे. सो हर एकल्यांक ह्युमॅनिटी संस्थेन कितें केलां म्हणल्या विशयांत एक माहिती लाभली जाल्यार तो व्हरतो संतोश जाता. कित्याक असले जायते तांणी कामां करतात पूण आमकां कळना. त्या खातीर तांणी एक तांच्या संदर्भात तांची सगळीं कामां आटापलो एक बूक काडला. सो आमी आमच्या वाड्यांक आमी दितले. तुमी वाचा आनी दुसऱ्यांच्या घराक तुमी दिया. अशें हर एक वाडे एक 2 हप्त्या भितर फिनीश जाले जाल्यार हर एकल्यांक ह्या विशयान आमकां माहिती पावतली. तशेंच ह्या योजना फाटल्यान ह्युमॅनिटी संस्था मात्र वावर करना. आमी तांकां पाठिंबो दितले. पाठिंबो दितल्या खातीर जर कोणी आमकां पयशा रुपार दाना रुपार आमकां कुमो करता जाल्यार तांकां रोशन बेळमानाच्या ह्युमॅनिटी शोवाची तिकेटां मेळटली. ती अशी आसा ह्युमॅनिटी रोशन म्हणून हाडसो रोशन बेळमान्स निमाणी संगीत सांज. तो पयलो बरो सिंगर आतां सिंग करता पूण ताच्या वावरांनी ती इल्लोसो फाटीं पडला. पूण ताणें कॅसेट्यो CD आनी पुरा यूट्यूब सॉंग्स पुरा काडिल्ले आसात. सो मुकलें ताचो शो आसा फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर. सो हांगातावन वयतल्यां खातीर आमी एक ल्हानशी गाडी करची चिंतल्या. जर तुमकां येवचें पुरा खुशी आसा जाल्यार तुमी इल्ल्यो टिकेट्यो खाण घेवन आमकां सहकार दिवेत. टिकेट दिल्ले वरवीं तुमी ह्या घराक डायरेक्ट तुमी कुमो केल्ली बरी जाता. हातूंत कितें आमी कलेक्शन करता हातूंतलो 1 रुपया आमी ह्युमॅनिटीक आमी दिना. बगार ह्या घराच्या कार्याक आमी वापरतले. असलें येवजण
मेळ्ळा ना सो आमकां प्रूफ मेळ्ळा देखून आमी ह्या कार्याक आमच्या गजगारांचो सुमेश सो आमी पाठिंबो अशें जर कोणाक टिकेट जाय जाल्यार हांगाच तुमी बोनी करयेत रोशन तुमकां टिकेट हांगाच दितलो पयशे तुमी मागीर इगोशन करयेत 1000 रुपये मिनिमम टिकेटीची व्हॅल्यू सो आतां 5000 दिल्यार तुमकां 5 टिकेटी मेळटात ह्या तशें आतां टेम्पररी मागीर तुमी एक्स्ट्रा क्लेम दिवंक आसल्यार दिवयेत ह्या घराच्या योजनेच्या एंडा म्हणसर तुमचो आमी भरपूर सहकार आशिता रोशन तुमकां देव बरें करूं देव बरें करूं विगर बापांक आमकां ह्युमॅनिटी संस्थाक हांगासर एक प्रोजेक्ट दिवंक कारण करता जाल्यार आनी तुमची बांदपा समिती आसा घर बांदपा समिती तांच्या मुखांतरी मानवी आयिल्ली उपाध्यक्षांनी येवन आमी सविस्तर तरान प्लॅन करून आज हांगासर आमी बुन्यादी फातोर घाला आनी खंडीत जावन एक गरजेवंत कुटुंब तशें आमकां भोगतात तें तांकां आमचो आदार जायचे ह्युमॅनिटी संस्थो आमचो व्हड मोठो आदार ह्या योजनाक दितलो कित्याक फाल्गुनान सांगल्या प्रमाणे 10 वर्सांची उड आसा 10 वर्सां जालीं ह्युमॅनिटी संस्था जावन मुखल्या वर्सा 10 घरां येवजन केलां 7 घरां क्रिस्तांवांक 30% हिंदवांक तांतलें हें एक घर जावन आसा आमी जबाबदारी काणल्या उपरांत खंडीत जावन फायनान्शियली सपोर्ट आमी करता पूण ऑलवीन आनी घर बांदपी समितीन आमकां सांगलां कितें म्हळ्यार आमचोय सहकार आसता म्हूण देखून हांवें सांगलें आमचें एक बरो अवकाश आसा तुमकां कित्याक म्हळ्यार फेब्रुवारी 1 तारखेर म्हजीच एक संगीत सांज उबी केल्या उद्देशींतल्यान की आमकां फंड कलेक्ट करच्या खातीर देखून हांगासर बूक आसात सिल्वर टिकेट बूक ह्या एका टिकेटीचे म्हळ्यार एका एंट्री पासाक 1000 रुपये जाता सो हाका प्रायज आसात आतां चिंती हांगा टिकेट काडली कोणाक येवंक जायना जाल्यार ती टिकेट फाटीं दिल्यार जालें आमी तांच्या लोकल गरजेवंतांक दुबळ्यांक वणटांक कित्याक 1000 दिवन सगळ्यांक शो पळोवंक येवंक जायना ती डबल चॅरिटी जाता तुमची तशें तातूंत प्रायज आसात परवा मोती वेस्ताक एक ड्रॉ आसा तातूंत तुमकां 1 ग्राम गोल्ड आनी दुसरी इतर प्रायज आसात क्रिसमसा दिसा एक ड्रॉ आसा तातूंय मेळटा ही पुरो नंबर लकी ड्रॉन पडटात आनी त्या दीस फायनल त्या दीस एक 2 ग्राम भांगार सेल्फोन आनी आसा कार्यक्रमाक ऑलविनान ल्हानशी गाडी करता म्हळ्यार पोर म्हज्या बस करता म्हणटालो मागीर बस करतालो विगर बापांक हांव VVIP स्पॉन्सर पास दितात आनी हे जे आमचे वेलमणाक ते काजीतोर जावन आशिल्ले तांणी हो एक अवकाश उपयोग करून आमकां खुशी तांणी आयल्यार आमकां खुशी उरले हे जागबाब बसून येताले सो ते येताले खंडीत म्हणून फाटी येता हांव तुमी येवचे आनी आमचो भाग घेवचे आनी एकादो वेळा ही 1000ची टिकेट पूण हांगासर कोण येतात जाल्यार तेंचो लास्ट बसूंक आसता मुखले टिकेट्स आसात मागीर आमकां एक्सचेंज करयेत तुमी कोणी येतात म्हणून जाल्यार हांव मागीर तुमकां मुखले सिटीचे टिकेट्स दिता ते धर्मात दिता एक्सचेंज केल्यार जालें कोण येना जाल्यार तुमी ऑटो केल्यार जालें पळय टिकेट तुमच्या लागीं आसून दीत मात कित्याक म्हळ्यार काही प्रायज आनी मेळ्ळ्यार तांकां मेळटात ह्युमॅनिटी संस्थेशन त्या बुकांत आसा बूक मात 5 वर्सां आदलो हां रायट टिकेट दिजे खंय एक टिकेट तुमचो ऑलवेज एका टिकेटीचे कॉस्ट 1000 रुपये तुमकां जावन दी फेड्ड्यामान बणी गेली मस्त बणी आणि कोणा जाय जाल्यार पळया ते पयशे निकलन काणून आणि कोणाक अरे ते बटा आनी कोणी हांगा ह्युमॅनिटीच्या अकाउंटा कोणाक धाडूंक जाय जाल्यार चिंत्या कोणी 5000 धाडटा जाल्यार तुमकां रिसिप्टी मेळटा ओडे अमाउंट येता जाल्यार टॅक्स एक्झम्पशन आणि तुका मागीर दिता अंकल आणि कोणा जाय की दोन टिकेट आले ये वेला ये दे दे ने कंगे ओके डन आले हंगा आणि तुका घेतलो 15 यस चलो पूर्ण राईट बरं करांक अंचित मानून घे जाय आणि आमकां ते जालें ऑलरेडी